सरकारी नेमा प्रमाण आमी योग्य ती खबरदारी घेतले, पूण एनजीओच्या प्रश्नाक जापो दिवपाक आमी बांदील नात. वास्कोच्या चिकन विक्रेत्यांनी प्रतिक्रिया उक्तायल्या. वेवसाय आनी हेर परवान्याचें नुतनीकरण करून दंड भरपाची आमची तयारी आसा, पूण कोरोना महामारीक लागून आदींच त्रासांत पडिल्ल्या विक्रेत्यांक पिडपाचो खंयचोच अधिकार ह्या एनजीओक नाशिल्ल्याचें तांचें म्हणणें. कोरोना महामारीक लागून कांय परवाने मेळपाक कळाव जालो. उदका जोडणी खातीर अर्ज केल्लो, पूण मुरगांव पालिके कडल्यान योग्य तो प्रतिसाद मेळूंक ना, अशें एका वेपाऱ्यान सांगलें. कोयर उखलपा खातीर आमी पयशे फारीक करतात, पूण पालिकेचे कामगार कोयर उखलिनात. हातूंत आमचो कितें गुन्यांव? एनजीओनी फकत मार्केटांतल्या चिकन मटन विक्रेत्यांक त्रास दिवचो न्ही, पुराय वास्को भोंवून तांणी हेरांचेरय प्रस्न उपस्थित करचो, अशी मागणी तांणी केल्या. तो मार्केट में इधर हम रेंट पे शॉप चलाता है. थोड़ा लोग रेंट पे चलाते हैं, थोड़ा लोग ओनर है. तो हम लोग क्या बोलता है कि म्यूनसिपाली का जो भी है, हम लोग जो भी काम है, क्या है, हम जो भी करने को रेडी है. लेकिन हम म्यूनसिपाली में इतना बाहर भी एक्शन किया था कि बाहर इलीगल बहुत है शॉप, कम से कम 30-40 शॉप है. तो हम लोग क्या है, म्यूनसिपाली को अप्लाई भी किया था कि इतना इतना इलीगल शॉप चल रहा है, सब चल रहा है, उस पर एक्शन लो, कुछ करो. लेकिन म्यूनसिपाली अभी तक कुछ नहीं किया. हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं म्यूनसिपाली को कि कुछ तो एक्शन ले लो. तो हमारा ये हम हमारा डॉक्यूमेंट है, जो पूरा ड्रग्स का ये है, पूरा है. थोड़ा रिन्यू किया है, थोड़ा नहीं किया है. लेकिन हम क्या करते हैं, रिन्यू करेगा. हाँ, थोड़ा लोग लाइसेंस रिन्यू किया है, नहीं किया है, उसका जो भी फाइन है, हम भर के पूरा हमारा काम हम लोग पूरा करेगा. लेकिन हम लोग क्या बोलते हैं, म्यूनसिपाली का मार्केट में 75% धंधा कुछ भी नहीं है. 75% पूरा धंधा बाहर है. तो हम लोग क्या बोलते हैं, 25% हम हमारा धंधा इधर है म्यूनसिपाली में. तो हम लोग भाड़ा भरता है म्यूनसिपाली का, कचरे का ये भरता है, सब भरता है. लेकिन 7,000 भाड़ा भरता है, तो म्यूनसिपाली का भी भरता है, कचरे का भी. तो हम क्या बोलते हैं, हमारा भी कुछ मार्केट का इतना धंधा डाउन हुआ है कि बहुत कम हुआ है. तो मैं क्या सोच रहा है कि थोड़ा बाहर का भी थोड़ा एक्शन लो, इलीगल है वो भी थोड़ा बंद हो. हम जो मार्केट का जो भी है, म्यूनसिपाली का रूल से हम लोग पूरा सही इशू हुआ है, जो पानी वाटर कलेक्शन हमको है, वो बोरिंग का है बोल के बोला था उस जो आए थे. तो अभी हम लोग ऑलरेडी एक एनओसी दिया था म्यूनसिपाल्टी और पीडब्ल्यूडी के अंदर कि हमको पानी चाहिए, नल का कनेक्शन चाहिए. तो वो लोगों ने म्यूनसिपाल्टी की तरफ से बहुत लेट हो गया. फिर अभी अगर म्यूनसिपाल्टी हमको हेल्प करके अगर देता है, तो हम लोग रेडी है लेने के लिए. हाँ, एनजीओ का इंस्पेक्शन, मतलब एनजीओ को तो इधर राइट नहीं है आने के लिए. ओके, तो जो गवर्नमेंट सर्वेंट आया है, तो हम लोग उसको फॉलो करेगा. हाँ, उनका जो भी ये है, हमारा जो भी अगर पेपर क्लियर नहीं है, म्यूनसिपालिटी जो भी है, लाइसेंस या फिर फूड एंड ड्रग्स जो भी है, वो पूरा क्लियर करेगा हम लोग. क्यों, अभी 2 साल तो लॉकडाउन में ही चला गया हम लोग का. अभी उतना बिजनेस भी नहीं है इधर मार्केट में. तो जैसे ही सब प्रॉपर होएगा, हम लोग का एक लेवल में आएगा, हम लोग शुरू करने का करेगा अभी. आमी मार्केटान आमी 30 वर्सां जालीं आमकां हांगा बिजनीस करता आमी. आमचे कडेन सगळे पेपर आसा, ते पीडीएफचे आनी कितें कितें पेपर ते आहा, आमचे कडेन सगळे आसा. भायरचे कोण कोण लोक येता एनजीओ एनजीओ म्हणून आनी आमकां कितें एलिगेशन घालता, आमचे कडेन हे ना, ते ना. आमी कितें आहा तें पळय, आमी सगळें करपाक रेडी आसा. आमकां भायर हे मार्केट म्युन्सिपाल्टीची, लोकांची ना. म्युन्सिपाल्टी आमकां जो सांगता, आमी ते तेंचे आयकपाक रेडी आसा. क्लीन ना, क्लीन करपाचें म्युन्सिपाल्टीचें काम, तें आमचें काम ना क्लीन करपाचें. आनी ते आमकां सांगता कितें, हेंचे कडेन हे पेपर ना, ते पेपर ना. आमचे कडेन सगळे पेपर आहा. गव्हर्मेंट सर्वंट आमकां सांगलें जाल्यार आमी तांकां रिस्पेक्ट दिता. आमी एनजीओचे लोकांक तांकां आमी रिस्पेक्ट दिवचे ना, कित्याक आमची मार्केट म्युन्सिपाल्टीची मार्केट आसा आनी आमच्या हांगा आमचे आमचे आमदारूय आमकां खूब सपोर्ट करता, आमकां बिजनीसकार लोकांक. हे म्हणून आमच्या आमदाराक लागून आमी आज हिंगा तर आमी पावल्ले आसा. आनी आमी फुडल्यान बी आमचे आमदार कितें सांगता, आमची म्युन्सिपाल्टी कितें सांगता, आमकां गव्हर्मेंट कितें सांगता, आमी तेका फॉलो करतले. आमी एनजीओ कोणाक आमी फॉलो करचे ना. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले.